आवय रोजवाल, तूं सुसेगाद बसोन हा रे आनी हांव तुका आख्खो वाडो सोदता मरे. आनी ते खूंय गेले सगले? आम कित्याक सोदतो ते तर येडोंग गेले. अरे आमगे ती शेजान्ना केरळ आंटी आतां मेस्ताके बायल रे. वय मागीर तेगे हुंय चेड जाला. तेगे चेड जाल्यार आमकी फोकट मारपाच्यो. अरे तेगे चेड जाला म्हणटकीच आतां मेस्तान सगळे आयज घराक आपयलंय. कितें आपयलंय म्हणजे जेवण आपयलंय न्ही रे. जेवण केला, बोट बोट जेवण केला, बिर्याणी, विंडालो, सोरपा तेल. आवय आम जेवणां आपयल रे. आवय सार बेस्ट जाल मरे जेवणां आपयल जाल्यार. राव, आम कित्याक जेवणां आपयला? अरे आवट्या, आतोन मेस्ताके चेड जाला न्हू तो हुंय आतोन मेस्ता भाशेन दिसना हुंय. आनी आतोन मेस्त आतां सामको चाळवलो आहा सामको. तेका गांवच्या चेड्यांचे दुबाव आहा. तेका लागून तेणे आतां सगळे आपयपा धाडले घरा कडेन. तुजी एक लायता हांव काड तकलेन हाडलो आहा. राग जाला कितें आमकां फोंडा घालून येयला. तेगे चेड जाल्यार आमी कितें करपा रे? तूं यो आनी हांव वयता बेगीन. चल, वच नाका. आवय. अरे ओय ओय ओय.